पत्र 149 जोईताचे गीत जोई जोई सर्वेश्वर सर्वेश्वराक नवे गीत रचून गायात भक्तांचे सोबेंत गणगणान ताचें किर्तन करात. तो आपलो रचणार म्हूण इज्रायलाक संतोष भोगून दी, तो आपलो राजा म्हूण सियोनाच्यो पूत दवू आनंदान उलासू, नाच खेळ करून ताच्या नांवाची स्तुती करून घुमटां आनी सितारां ताचे मुखार वाजो. कित्याक सर्वेश्वरान आपले पोरजेचो मोग केलो, दुबळ्या धाकट्यांक ताणें सोडवण जोडून दिली, आपणाक मेळ्ळोल्या जैतान भक्त संतोश भरीत जावं आनी खुशालकायेचे उल्लास सोडून देवा मुखार सोरपटून ताची स्तुती करून तांच्या वोटांचेर आसूं देवाची वाकण्णी आनी तांच्या हातांत दोन दारीची तोरवार. ओन बावडत्यांचे फारीकपण घेवन आनी राष्ट्रांक खास्त लावून तांच्या राजांचे पांय सांकळींनी बांदून आनी तांच्या मोठ्या मोठ्या मनशांच्या हातांक बेडी घालून फोरमायलेल्या निवाड्यांक पाळो दिवन ताच्या भक्तांक मेळटा सुख आनी वडवीक. जय जय सर्वेश्वर. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी